चंदी चांदीनी सकाळी उठाईनी कॉलेजा वचनी अम्मा काम दिता हाव धावनता. अयो तू हंगस्वे मारैती घर परा सोद्धू नैली तुका कस्सले पुणी नंदिनी म्हूण नाव दवरलकी म्हूण दिसता म्हाका. हे पद ऐकून ऐकून कंटाळ येऊन गेले. हो आता म्हाका काम दवका नैसर उलून काम करून घेवका. कस्सन आलोचन करतास अम्मा म्हाका कळ्ळें काम सांगचें नव्हे. होय ग पुता ती सीत कामा येताना मग तू करतस नव्हे. आज कशी तू कॉलेजा वचनी न्ही गो म्हाका चोर हेल्प कर गो. तू एकली काम करत नाका तू कोयर काडी हांव पुसयता हांव अंगल उंबळटा तू जळजळ पील दी मागीर हांव सुकयता आनी हा कळ्ळें म्हाका. आनी तू तरकारी शिंदून दी हांव रांदप करता म्हणटा नव्हे. होय गो मिगेल दो कितले बोदोंती मिगेल कष्ट परा कितले चंद करून अर्थ करून घेता. या गो पता संजे तू खावा अन्नला सांगून गोबी मंचुरी हाडून दिता. या गो देवा काम करया गो. आमा म्हाका काम आनी सांगू नाका पळे अत्तितले छाव मेकअप कोण घेनो हाता पाया बोटाका नेल पॉलिश लावून घेनो हंग बसल्या. आता हांव मिगेल फ्रेंडा घरा वच्चेस तुका काम कोण दिल्ले रे मिगेल हे मेकअप पूरा वायट जाता. फ्रेंडाल घरा खाव मेकअप नाशी वच्चे दायना गो. अस गो पुता अम्मल खातीर इतले करचे दायना गो मिगेल मोगा धू नवे सीत येईल दलरी तू खाव काम सांगता वे. आता ती नानो मारे ती आणि थोडे दिवस दुसरं कोणे कामाच मेळच वरेक चोर काम करया गो. या गो पुता. म्हाका तुमगेल हणे बरप कोत नावे आई लेल कामाच्यांक समा संबळ दिनाते तांनी लढाई कोण घेनो वत्तते मागिरी अशीची आणि कोणे बली का बकरा मेळच वरेक तू मिगेला काम करता. हाव काम करतल नाही अम्मा हाव चंद असल्यार मात्र मुकार मा खोरडीक दवचे हाव आताची घरा काम पुरा कोरनु मिगेल चंदाय वाईट दलरी मग कोण हरडी कोण घेता ती तशी जाऊन हाव काम करतल नाही अम्मा हाव हे होड घराण्याची दू मळमगिरी काम कुचवे काम केल्यार तुमगेल मर्यादा का वाईट नव्हे अम्मा. वय गो पुता तू सांगचे करेक्ट कसं करचे सांग. तुगेल अन्नाक पिवच्याक खावच्याक पुरा दुड्ड असता घरा कामाच्याक आणि घरा सामान हाडच्याक पुरा मात्र दुड्डू असना. कितला ऐकून सांगते पडे अन्नल कन्ना गंटी तिरपून बुद्धी सांगचे दायना वे तुका ताव कितले पिऊन येव तुका खावच्या की कापड की ना हातान ते चार कास दुड्ड की दिल कुडले ही म्हणो नुका बसता त्यांची अन्नन गट्टी करून घेतला. यो मारे ती चिके हगूर उरलय गो आम्ही बाहेर राबून उलयतासाठी त्या चिके अंगरी ज्ञान दवरंगे कोणे हलत पेलताच ऐकलरी कसं म्हणता ती आमगेल कसन होड घराणे. नाका तू काम करचे नाका कसं नाका सोडी. तू काम कर म्हणा रे हाव काम करतल नाही. सावित्रका हावसुवेल मध्ये कसं की चर्चे दत्तस हाव येत की तुगेल फ्रेंड येईल पडे पुन्हावर आम्हास पुन्नेल पंचायतीकेन तू हाव या ना आबा. हो पूर्णिमा यो गो हेकड यो गो. हो नंदिनी हंगा असमो आज इथे कॉलेज नावे कॉलेज थैंची असा बा कॉलेज खई वच्चे दत्ता हाव आज कॉलेज वचनी तितलेंची. हो कॉलेज बंक मारलेल वे. अयो बंक गिंक कसने नागो मारायती हाव तिका घरा बैसून वाजी म्हण सांगिले. पाप गो हे रंडण वताक प्रति दिस कॉलेजा वचका येऊ का आणि 4 दिसान तू परीक्ष सुरदल नवे हे कॉलेजान पळे कसन नमन किया बा वाजूचक म्हण रज दिनात गो. तकाची हावे सांगले घरा बैसून चिके वाजूंगे कॉलेजान तू एक लेक्चर आयल्यार एकली आना खै गो नु तो चिते कॉलेजान बस का नवे तकाची हंगाची वाजूंगे म्हण हाव सांगिल गो. मिगेल अम्मा दावी येत बारी लायकोन उल्लन मॅनेज करता. सत्य कसं म्हण मग गोत ना म्हणले क्लीन ती. हा नंदिनी तुगेला घाव केदने तुका निमगू का म्हणलेक चिगो हाव हंगा येईल तेदने पुरा अम्मास पुन्नेल भेटी म्हणतमू कसे लेक गो. त्यावे तू केदनाही धवे चुडीदार घालून घेता मिगेल अम्मा केदनाही कळे कपडे रस्ता तुम्ही दोग जण फ्रेंड्स नवे तकाची तुमक दोग जनका अम्मासनी पुन्हा म्हण नाव दवरला तो पूर्णिमा तष्टन पुन्हाव मिगेल अम्मा अम्मास
मिगेल तू पळगो पौर्णिमा कितलं बुद्धवंती कसने उरलंय ताके कुत्तर रडी दवनगे नसता का म्हणतोय तशीच गो चुरकू मला चुरकू त्या करता हे करता म्हण येत गो हावंची नक्का म्हणजे मुखार हडीत तरी काम करच्या सिलेंट नाही गो अंदलरी कसने म्हण मिगेल दुवेक हडीकोन घेतलो भारी पुण्य कोरनस का बा भारी पुण्यद कोरनस का ಹೊಯ್ ಹೊಯ್ ಸಾವಿತ್ರಕ್ಕ ಹೆತ್ತವರಿಗೆ ಹೆಗಣ ಮುದ್ದು ಮುಂಚೆ ಹಕ್ಕಾತ್ ನವೆ ತಶ್ಮಳ ಕಸನ್ ಪೂರ್ಣಿಮೆಯೇ ಅವ್ ಹೆಗ್ಗಣ ಮಾಡುವೆ ಅಯ್ಯಯ್ಯೋ ತಶ್ನೈಗೋ ನಂದಿನಿ ಅಶಿ ಉತ್ತರಕ್ ಮಳಲೆ ಸಕಡಂಕಿ ತಂಗೆಲ್ ಚರಡು ಮಳರಿ ಭಾರಿ ಮೋಗ್ನೈಗೋ ತಶಿ ಮಳೆಲ್ಗೋ ಕೊಪ್ಪು ನಗ್ಗೋ ಸೈಬೀನಿ ಹಾ ಅಮ್ಮ ಸ್ಪುನ್ನ ಒಟ್ಟದಲ್ ಮಗಿರಿ ಮಧ್ಯಾಹ್ನ ಹಾವಸ್ಲರಿ ಚಂದನೈ ಹಾವ ಮಿಗರ್ ಫ್ರೆಂಡಲ್ घरावता तुम्ही दोघे बैसून पट्टांग माराती अम्मा तुम्ही दोघे बैसून पट्टांग माराती हाव फ्रेंडल घरावचून येत गो मिगेल फ्रेंडाक कसे की सांशी ताप खाईन गो ती वे कॉलेज येनी खै ती कुल्लोंग गेनो तशीची नोट्स पुरा मी प्रिपेअर करून गेनो थोडे वेळ वाजून गेनो हाव संध्याकाळ सरी येत गो अयो ताप येलेल घरावच्चे नाक गो नंदिनी मागे तापो एकले तकून एकले येलर कष्ट गो सुरवेरी परीक्षे वेळ नाक गो अम्मा घरांतू बैसून वाजूंगे ताप म्हणरी ताप अत्तु नाक हिंगो ती काली ताप सोळके तिके सुस्तु खै मागे तिगे लಮ್ಮನ್ मळके कॉलेज वच्चे नक्क आणि परीक्षे टाइम नवे अंग दंड दवच नक्क घर बैसून वाजूंगे दायदलरी नंदिनी काप ई मळके तिगे लಮ್ಮ कೈತೆ ಶೀಚ್ಕೋ हाव मला भारी प्रीती हाव लायकोन वज्जित नवे तशिदावनु तिक्क गोत्नतिले हाव सिक्कोंदित्गो इवे 2 दिवस तुकून कॉलेज वच्चे नीगो तशिदावन गो अम्मा हो तू अत्तिगल घरावचून तिक्क सिक्कोंदी उचसवे दाय गवस गो पुता भारी खुशी दत गो कसने म्हण आमगेल घराणे नाव तू वैर हडत पडे तुगल अण्ण मात्र काय प्रयोजन नत्तिलो हा दायतಮ್ಮ हावनी वचन एत्तायते होय हे अमासनी पुनवेले पंचायतीके व्हिडिओ तुमको फाय मिळता तंगेल पंचायतीक म्हणारी भारी इंटरेस्टिंग असता तुम्ही पूरा दय करनो मस्त मस्त लाईक शेअर सबस्क्राईब करनो आमका मस्त व्हिडिओ घरच्या का सपोर्ट करत इते आम्ही आणि तुमका अनेक व्हिडिओ मिळतती धन्यवाद.